Hello everyone, you're watching RDS Goa's News Bulletin with me, Shaheen Bipari. To begin with, let's take a look at the headlines. 8th phase of Lok Sabha polls completed, 1,737 candidates in fray, but all eyes on Rahul Gandhi. Cabinet decide to construct dry waste management plant at Kurchorum. Mayam Vimochan Samiti condemns Portugal government's objection over bill of Mayam evacuated property. Sudeep Tamankar demands explanation from Transport Minister over the buses scrapped by Transport Department. And Chairperson of Margao Municipal Council Dayanand Devulkar is a puppet of corrupt councillors, alleged Vidya Sardesai. And now the news in detail. People in whole of Simandra, Himachal Pradesh and Uttarakhand cast their vote in the Lok Sabha election on Wednesday during the 8th phase of Lok Sabha election. Having won in 2009 nearly half of the 64 seats going to polls in the penultimate round on Tuesday, Congress appears to face a difficult task when people in whole of Simandra, Himachal Pradesh and Uttarakhand cast their vote in the Lok Sabha election. On the other hand, its main rival BJP, which currently has only 5 seats in today's round, may have everything to gain if it improves its performance in the past of Heartland UP and Bihar that go to polls along with some constituencies in Jammu and Kashmir. Of the 64 seats in 7 states, including West Bengal, Congress had won 31 in 2009 while BJP had 5. In all, voters in 7 seats will pick their candidates in 8th of 9 phase election. Already elections have been completed in 438 of 543 constituencies. 41 seats will go to polls in last round on May 12th. The fate of 1,737 candidates, including Rahul Gandhi, his cousin Varun, Union Minister Beni Prasad Verma, cricketer turned politician MD Kaif, Ram Vilas Paswan, Rabri Devi and Rajiv Pratap Reddy is in the hands of 18.47 crore voters who are eligible to cast their votes. Cabinet on Wednesday decided to construct dry waste management plant at Kurchorum. Cabinet has given its nod for transferring 64,987 square meter land to Science Department from DMA. Yashwant Parab reports from Porvorim. 80 square meter कुडचडे काकोडे म्युनिसिपल काउन्सिलाकडे जी दिल्ली यांची DMA परती घेतल्या अर्बन डिपार्टमेंट 64,985, you can say 65,000, has been handed over to Department of Science and Technology and Environment for management towards setting up of technologically advanced solid waste management system. The Supreme Court decision is in conformity with our MOI decision. There is no contradiction at all. It is exactly what has been decided by the state cabinet. The same points are upheld by the Supreme Court. Though I will get it checked vis-a-vis Supreme Court decision, I see no reason why the MOI policy of the government is implemented after verifying it with Supreme Court decision. Grant is अंदर काय उलोवन ना. सुप्रीम कोर्टान एकूच वाक्य वापरला की इंग्लीश शाळा जर कोणे काडलेली आसत जाल्यार तांकां रन करपाचो अधिकार आसा. तो अधिकार काडून उडोवपाक येना, सब्जेक्ट टू रेग्युलेशन बाय द स्टेट गव्हर्मेंट ऑन द क्वालिटी ऑफ एज्युकेशन, करिक्युलम and facility available. We are thus of the considered opinion that a private unaided school which is not a minority school, म्हणजे मायनॉरिटी आमकां जे खूब जाण प्रश्न विचारताले मायनॉरिटी शब्द कित्याक घालो काय म्हणून. So he is making it very clear, it is not a minority school and private unaided school
which does not enjoy protection of Article 29(1) and 31 of the Constitution can choose a medium of instruction for imparting education to the children in the school. He has not allowed interpretation of Supreme High Court Divisional Bench on 21A. 21 is about right to education. म्हणजे मिडियम खंयचे घेवंक मेळटा हे 21A ताणें एग्री जावन ना जाल्यार 19(1) एग्री जाला. देर इज अ लॉट ऑफ डिफरन्स. If 21A was accepted, our MOI policy would have had a flaw. But 19(1)A, it exactly fits. Governments need not give grant to schools beyond their policy. तुमकां हातलो भितरलो महत्वाचो भाग सोडून ना. While choosing MOI, which is a right accepted by the Supreme Court, the Supreme Court does not say that you give grant to English schools. Only in case of linguistic minority and the other minorities, those which are covered under 29(1) and 31, they have certain benefit. Other than that, no other institution can claim money. Portugal government had raised objection over the bill passed by government of Goa in last assembly session on the evacuated property of Mayam. Convener of Mayam Bhu Vimochan Samiti, Kashinath Mayekar, has condemned the act of Portugal government. He said that the people of Mayam had been fighting for this land from last 52 years. गोंय सरकारान फाटल्या विधानसभेत मये मुक्ती खातीर एक बिल संमत केलेलें आसा आनी ह्या बिलाच्या संदर्भात पोर्तुगीज सरकारान आडमाळे हाडपाचें काम केलेलें आसा. आडमाळे हाडपाचें काम तेंचे ऑलरेडी सुरू केल्लेलें आसा आनी त्या खातीरच पोर्तुगीज सरकारचो जाहीर निशेध करपा खातीर हांवें पत्रकार परिशद आपयली. आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात की गोंयच्या सरकाराचेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा आनी गेली 52 वर्सां मये मुक्ती खातीर मयेचें आंदोलन जें चलतालें त्या आंदोलनाक यश मेळपाच्या टायमाचेरूच आज ह्या पोर्तुगीज सरकारान आडमाळे हाडपाचें काम केल्लेलें आसा. 450 वर्सां हांगासर राज्य करता आसतना ह्या गोंयची अक्षरशः तुमी लूट केली. हांगासरली धनसंपत्ती जी आसा ही धनसंपत्ती तुमी लुटल्यात. हांगासर कितलेशेच आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांचो तुमी बळी घेतल्यात आनी अशें आसतना आज ह्या मुक्त गोंयांत मुक्त भारतांत तुमी परत एकदां बळजबरी करपाचो प्रयत्न करतात. हो प्रयत्न आमी हाणून पाडटले. 1974 केंद्र सरकारान एक करार केल्लो आसा आनी ह्या कराराचो आधार घेवन पोर्तुगीज सरकारान ही ढवळाढवळ केल्लेली आसा. केंद्र सरकारान जो कितें करार केल्लो आसा त्या कराराशी आमकां कांयच देणें घेणें ना. कित्याक मयाची जमीन जी आसा ही मयाची जमीन मयेकारांची आसा. पोर्तुगीज सरकारान त्या वेळाचेर बळजबऱ्यान 1816 सालान मयेची ग्राम संस्था बरखास्त करून मयेची जमीन जी आसा ही एका पोर्तुगीज आरमारी सरदाराक त्याच्या 3 पिढ्यां खातीर दिल्ली. Kashinath Mayekar further said that the Portugal government has illegally handed over this land from Gram Sanstha to Portugal Armoury government for 3 generations. However, the Portugal did not return the land back to Gram Sanstha after the 3rd generation. पोर्तुगीज सरकार जर खरेंच आंतरराष्ट्रीय कायदे मानता जाल्यार 1929 तिसरी पिढी जी आसा ही सोंपलेली आसा. तिसरी पिढी सोंपल्यानंतर त्यावेळी पोर्तुगीज सरकारान मयेची जमीन जी आसा ही परत मयेचे ग्राम संस्थेकडे कित्याक दिवं ना. आमी पोर्तुगीज सरकाराक सांगूंक सोदता तुमी जें हांगासर तुमी जी लयलूट केलेली आसा ती खूब जाली. आतां आनीक तुमची हांगासर आमकां आमच्या भितर आनी हस्तक्षेप नाका. तुमी जें कितें हांगासर परत एकदां ढवळाढवळ करपाचो प्रयत्न केलेलो आसा तर ताबडतोब तुमी फाटी घेवचो नाल्यार हेचे परिणाम इतले गंभीर जातले आनी ते तुमकां भोगचे पडटले. Let's take a short commercial break. Stay tuned. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. Hello viewers, here is RDX Goa quiz for you. RTC, reference to context. Who said to whom? I once again pledge my soul and my life to this beautiful city. Who said this to whom? Send in your answers
to featuresrdxgoa@gmail.com or SMS to 955 22 88 581 and win attractive prizes. Hurry! सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आणि रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. General Secretary of All Goa Bus Owners Association Sudeep Tamankar has asked for explanation from the Transport Minister Sudhin Dhavlikar over the buses scrapped by Transport Department on 29th of April. He further alleged that Transport Department is trying to shut down this transport business. Sanjay Munoli reports from Panji for RDX Goa. आता खंयतरी हे जे पळय वारे आसा भ्रष्टाचाराचे हे मोठ्या प्रमाणात फुडें चल्लेले आसा आनी हितूनच्यान अक्षरशः खंयचोच एक बसवालो सुद्दां सुटाना. हे आतां काही दिसा पयलीं ज्यो पळय गोश्टी घडटा तेचे वरसून दिसपाक लागलेले आसा. तुमकां इन्सिडंट सांगता की राज्यान पळय ज्यो बसी चलता पळय त्यो 3 तरेच्या परमिटाचेर चलता. पयल्यो स्टेज कॅरेज परमीट पळय जे आसा ते स्टेज कॅरेज परमीट जो पळय ऑपरेटर घेता तेचेर रुटाच्यो बसी चलता, रुटाक ऑपरेट जाता. मागीर ऑल गोवा सायट सीइंग परमीट जे पळय आसा तेचेर ट्युरिस्टांक भोंवडोवपाचें परमीट दिलें वयता आनी तेच्या अंतर्गत बस सेवा दिली वयता. आनी कॉन्ट्रॅक्ट कॅरेज म्हणून एक पळय वाहतूक खात्याचो पळय जो एक परमीट मेळटा तेच्या अंतर्गत खंय तरी कंपनीक किंवा आनीक खंयसर भायरूय पळय ज्यो बसी चलता त्यो कॉन्ट्रॅक्टाचेर चलोवपाचो प्रकार जाता. पुणून गेली कितलीशींच वर्सां सुदीन ढवळीकर 2007च्या उपरांत जेन्ना पळय वाहतूक मंत्री जाला तेन्नाच्यान ऑल गोवा सायट सीइंग परमीट घेवन कॉन्ट्रॅक्टाचेर कंपनी वांगडा बसी चलोवपाचो प्रकार गोंय राज्यांत सर्रासपणे चालू आसा. आनी ऑल गोवा सायट सीइंग परमीट घेतल्या उपरांत कंपनीक बसी पळय चलयता हेंचे कडसून खंय तरी प्रत्येक म्हयन्याक हप्तो उखलपाचो प्रयत्न करता. वाहतूक खात्याचे अधिकारी हितून इनवॉल्व आसा. खास करून साऊथ गोवा एनफोर्समेंट पळय जे पळयता आनी नॉर्थ गोवा एनफोर्समेंट पळयता हे दोनूय कडली खाती जबाबदार आसा खंय तरी. आनी कांय दिसा पयलीं 29 तारखेक एप्रिलाचे अचानक ज्यो पळय बसी कंपनीक चलता त्यो धरून भितर उडोवपाचो प्रकार ह्या वाहतूक खात्याच्या अधिकाऱ्यां कडसून घडलेलो आसा. हेच्या फाटलें कारण स्पश्ट करपाक हांगासर एक हे दिसता की जो हप्तो पळय थारायल्लो आसता तो खंय तरी दिवपाक वेळ जाली किंवा वाडोवपाचो जेन्ना जेन्ना पळय आसता तेन्ना तेन्ना ह्या वाहतूक खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिसता की बाबा त्यो बसी खंय तरी इलिगल चलता आनी त्यो मागीर डिटेन करून जे पळय कोण प्रवासी आसता पळय कंपनीक कामगार वर्ग जो प्रवास करता तांकां खंय तरी त्या दिसा वेटीस धरले वयता. खंय तरी आतां वाहतूक खात्या कडसून स्पश्टीकरण येवपाक जाय की 29 तारखेक ज्यो बसी सगळ्यो धरून भितर उडयल्यो कित्याक लागून उडयल्या हेचें स्पश्टीकरण खंय तरी आयज येवपाची आवश्यकता खास करून वाहतूक मंत्र्या कडसून. कारण आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळटा हेचे कडसून जेन्ना आमी चवकशी केली तेन्ना खंय तरी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की वाहतूक मिनिस्टरान ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान फोन केल्या उपरांत ह्यो खंय तरी बसी भितर उडोवपाचो प्रकार घडलेलो आसा. अशा तरेन सगळे वाहतुकीचे पळय जे धंदे पळय आसा हे सोंपोवपाचो प्रयत्न आतां ह्या सरकारा कडसून आनी खास करून वाहतूक अधिकाऱ्या कडसून चालू जाल्लो आसा. हेच्या आदी अश्योय गोश्टी घडलेल्यो आसा. हेच्या आदी आमी अश्योच गोश्टी कितलेच फावट निदर्शनाक हाडलेल्यो आसा. पुणून खंयच तेचेर कारवाय त्या टायमार काँग्रेस सरकारानूय केली ना आनी आयज खंय तरी मनोहर पर्रीकारूय सरकार उघड करपाक सोदिना. हे गोंया राज्यात पळय ज्या तरेन हप्त्याचें प्रकरण चलता तशेंच अंतरराज्य मार्गार पळय ज्यो बसी चलता इंटरस्टेटीचेर
त्या बशीच्या परमिटांनी असोच गोळ घातलेलो वयता. आयज सांगपाक नमूद करता मुद्दम जवळ जवळ 10-12 बशी बॉम्बे लायनीक ज्यो पळय चलता ह्यो स्लीपर बशींक खंय तरी वाहतूक खात्या कडसून स्लीपर परमिटां दिवपाचो प्रकार आयज घडलेलो आसा. अत्यंत दुर्दैवी असो प्रकार. गोंयांत न्हिदोन प्रवास करपाची खंय वेवस्था पळय आयज कळपाक मार्ग उरलेलो ना. हेचेर खंय तरी वाहतूक खात्यान स्पश्टीकरण दिवपाची आवश्यकता. आनी ऑल गोवा सायट सीइंग परमीट घेवन स्लीपर बशींक खंय तरी ह्यो बशी मुंबय पणजी हे बॉम्बे गोवा मार्गाचेर चलोवपाचो सर्रासपणे मोटर व्हेकल एक्टाचो उल्लंघन करून चलोवपाचो प्रकार आयज घडटा. तश्योच कितल्योश्योच महाराष्ट्रांतल्यो बशी आहेत इलिगल परमिटाचेर गोंय राज्यान येता. हे वेळोवेळी कांयशे वर्तमानपत्र हाडटा, आमी हो मुद्दो परत परत उठयता आनी हितूनच्यान मोठ्या प्रमाणान चॅकपोस्ट जे वाहतूक खात्याचे हांगासर हप्ते कलेक्ट केले वयता आनी सरकाराचो लाखांनी आनी कोट्यांनी असो रेव्हेन्यू खंय तरी हांगासर काबार करपाचो लॉस करपाचो प्रयत्न ह्या सरकाराच्या कार्यकाळात झिरो टॉलरन्स फॉर करप्शन म्हणणाऱ्या सरकाराच्या काळात सर्रासपणे चालू आहा. Fathoda MLA Vijay Sardesai alleged that chairperson of Margao Municipal Council Dayanand Deulkar is a puppet of corrupt councillors. He further said that Deulkar did not keep up his words. Mandar Naik reports from Margao. Margao Municipality chairpersonan एक स्टेटमेंट काडिल्लो आहा. वो स्टेटमेंट काडून एक कळ्ळा की देऊलकार म्हणून कोण तरी आहा. ह्या दिसांनी देऊलकार म्हणटा तो इज लिव्हिंग ऑन बॉरोड टायम. ताका पयलेच तो स्टेप डावन जावपाचो आशिल्लो. ताजे प्रिडिसेसरा भशेन ताणें उतर राखूंक ना, उतर पाळूंक ना आनी तो फक्त ताजो तो ऑक्सिजनाचेर आहा आनी हो ऑक्सिजन ताका दिता सिलिंडर एक गँग कावन्सिलरांची जे करप्ट आनी जे डिफेक्टर्स जे हांगा थंय फकत आपले सेल्फ इंट्रस्टा खातीर उडयो मारतात. हे कावन्सिलरांचे हातांतले बावले म्हणल्यार देऊलकार. देऊलकार इज अ पपेट ऑन द स्ट्रिंग ऑफ दिस गँग ऑफ करप्ट अँड डिफेक्टर कावन्सिलर्स. कॅन यू explain why the MMC has refused to act on this anti-plastic drive of the government? ही येदी व्हडली मोहीम सरकाराची एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीची तातून म्युनिसिपालिटी मडगांव म्युनिसिपालिटी हॅज ऑप्टेड आउट. कॅन यू एक्सप्लेन? हें पयलीं सांगूंक जाय मरे. येदे व्हडले आयलाय पळय 3, 4, 5 कॉलम न्यूज आयिल्ली आसा आज. ताच्यान सांगूंक जाता की बाबा एक म्युनिसिपालिटी कांय कित्याक करना. ताच्यान सांगूंक येता की एल्विस गोमसान आमकां सांगिल्लें आहा DMAन की गार्बेज बिनाचें प्रोविजन जावंक ना म्हणून. प्रोविजन करूंक ना मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर कित्याक मडगांव म्युनिसिपालिटीन मागूंकूच ना म्हणून गार्बेज बिन्स. पयर आमी सांगून ताका 2000 बिन्स डोर टू डोरा खातीर मागिल्ले आहा. सो म्युनिसिपालिटी करता कितें? आनी हो देऊलकार एक म्हाका स्टेटमेंट काडून सांगता की MLAन येवचें म्हणून मिटिंगेक एज असोसिएट मेंबर. अरे MLA कित्याक येवचो? कसली मिटींग तुमची? तुमची पयर बजेट मिटिंगेक तुम्ही फूल बजेट पास केलें विदाउट डिस्कशन. सकाळच करून बजेट पयलीं कितें युजलेस इतले वेळ झरयल्या खंयचे टॉपीक आनी मागीर टक्कून 2 मिनटान बजेट पास केलें. हें बजेट पास करतना जे कितें रिकवरी जावपाची आशिल्ली जे आमचे रेव्हेन्यू रिकवरी आशिल्ली हाजेर डिस्कशन जावंक ना. एडिशनल रेव्हेन्यू म्युनिसिपालिटीन कसो हाडचो ताजे खातीर कांय कोणें प्रपोजल हाडूंक ना. सरकारा कडच्यान स्पेशल ग्रांट्स घेवपाक मेळटा. देर इज पॉवर्टी एलिवेशन इवन इन अर्बन एरियाज. Inspector of National Highway Mr. Furtado said that notices will be issued to those who have done encroachments on the National Highway in the Shantinagar area, Vasco. Mr. Furtado inspected the National Highway on Wednesday. Kiran Borkar reports from Vasco. See, I have done inspection today at Shantinagar along with the press. It has been brought to my notice that some workshop person is doing some fabrication and erection on the road shoulder. This is very dangerous because such a big frame was there. He was doing the welding today. I have verbally warned him in front of you all not to do it. In case if he persists, I will get him arrested. Arrested under relevant rules of the National Highway Act. I will direct PI to register a complaint. Some miscreants are releasing sewage water, along which anyway the health officer will have to issue notices and then cut off the water supply and other this thing.
We'll take up the matter with PI traffic, and there's some certain procedure to be done, to notify it as a no parking this where at vulnerable spot. Let's take another short commercial break. Stay tuned. Goa is a paradise, and in this peaceful and lovely location, you have one more heaven, and it's Amonkar's Boutique Hotel in the world famous picturesque location Miramar. May it be stay, business, family, parties, or leisure. Amonkar's is equipped with the best for your comfort. Amonkar's Boutique Hotel, rooms, restaurant, and lounge. Welcome back. A strange incident took place at Dabolim Airport area where parents of an 11-year-old boy disappeared, leaving the child alone. Upon inquiring, it was found that the parents left the boy with 500 rupees with him, asking him to go back to his native place, Satara. Police later took the custody of the boy and shifted him to Apna Ghar. Kiran Borkar reports from Vasco. एक 11 वर्साचो भुरगो मेळ्ळो पुलिसांक एअरपोर्टाच्या ऑथॉरिटीक पयलीं मेळ्ळो तो, मागीर ताका कितें जाल्यार पुलिसाच्या स्वाधीन केलो आनी पुलिसाच्या स्वाधीन करतकूच तेजी आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली जेन्ना त्या भुरग्याक आवय बापूय तो म्हणटा भुरगो की आपल्याक आवय बापूय आसा आनी आपले आवय बापूय दुबय वचपाक लागून येयल्या आनी तेंच्यांनी प्लॅनाची तिकीट काडली आनी त्या प्रमाणे ती वयतली आतां म्हणून आनी आपल्याक हे 500 रुपया दिल्या म्हणून, पूण खंय वच कितें वच अशें कांयच सांगूं ना त्या भुरग्याक आनी कोण रिलेटीव आसा म्हणून जाल्यार तेंय तो सांगूंक शकना. सातारा जिल्ल्यासून येयला म्हणून तें तो सांगता वेवस्थीत, आपल्या आवय बापायचें नांवूय तो वेवस्थीत सांगता. इवन सातारा जिल्ल्यांतले मराठी शाळा वाडो खंयचो तो सांगना तो, पण सरकारी प्राथमीक शाळा ह्या शाळेन आपूण सातारान शिकला म्हणटा तो, कितली शिकला 5वी शिकला तें बी सांगता तो. पण म्हाका असो दुबाव मारता की त्या भुरग्याक कितें तरी असो रोग आसतलो आनी ती आवय बापूय गरीब आसल्या कारणान ते जे पयशाक मेडिकलाक लागून तितलो तेंचे कडेन इन्कम नासल्या कारणान त्या भुरग्याक हाडून तसो सोडला जाल्यार खबर ना. कारण जेन्ना पुलिसांनी ते कॅमेराचेर सगळे पळयले तेजे आवय बापूयचे अशें सिग्नल अशें कांयच मेळूं ना, म्हणजे कोणूच अशी जोडपी ताका दिश्टी पडोंक ना की त्या भुरग्यान सांगपाचें की हे आपले आवय बापूय म्हणून. म्हणटकूच खुबशे प्रमाणान अशें गोंयान हाडून बायलेक हांगा हाडून सोडटा, चेडूं जाल्यार हांगा हाडून सोडटा. हो आतां फर्स्ट टायम आमकां चेडो मेळ्ळा. चेडवां आमकां हेज्या पयलीं 2 जाणां मेळिल्लीं की तीं चेडवां आसल्या कारणान तांकां हांगा हाडून सोडले. आमी मागीर नाइलाज कितें करतलीं, तांकां आपणा घरान दवरतात, आमी आनी कांय करूंक शकना तांकां. आतां आमकां एअरपोर्टासून एक एअरपोर्ट स्टाफ को एअराचेर तेणी एक भुरगो सुमार थंय एअरपोर्टाचेर आसलो पयलो म्हणटकच तेमी तांकां तो कित्याक थंय आसा म्हण तेमी चवकशी केली कडेन तेणें सांगलें की आपल्या आवय बापूय आपल्याक हांगा एअरपोर्टाचे फुडल्यान थांब म्हण सांगून दवरलो आनी ती येता म्हण सांगून गेली म्हण. आनी तेजे उपरांत ती चवकशी करपाक गेल्लो पळय एअरपोर्टाचेर ताका तो मेळोंक ना म्हणून तेमी आमकां हाडून दिलो आनी तेजे कडेन तेजी चवकशी केली तर तेणें आपलें तें नांव समीर शिवाजी बोडगे म्हूण सांगलें आनी तो रावपी सातारा. म्हणटकच तेजे उपरांत आमी सातारा पुलीस स्टेशनाक दोनूय सिटी पुलीस स्टेशन आनी तालुका पुलीस स्टेशन दोनूय आमी चवकशी केली फोनाचेर आनी थंय मिसींग जालें जाल्यार विचार चवकशी केली भुरग्याची जाल्यार आनी तेजे फुडें आमी आतां फुडें NGO आपोवन तेजो स्टेटमेंट घेवन ताका आमी फुडें आमचे अपना घरान धाडपाची तजवीज दवरली. Radhika Sawant was elected as Sarpanch of Penna the France Panchayat unanimously. The election took place in presence of electoral officer Sadguru Madkaikar. Sanjay Manole reports from Betim. ग्रावंडाचें सांगचें म्हणल्यार आतांच नवीन जाला न्हू हांव सद्या, पूण म्हाका पण ती कांय आयडिया ना कितें करपाचें कितें पळय तें, पूण हांव तेजेर आतां कितें म्हणजे अशें कितें सांगूं शकता. लोकां बरोबर जें कितें लोकांचें जें कितें डिसिजन आहा तें मागीर हें करूंक शकता हांव. म्हाजें अशें ओन म्हणजे हांव कांय डिसिजन घेवंक शकना. डेवलपमेंट म्हणजे मेन म्हणजे गार्बेजचो इशू आहा आमचो. तो म्हणजे मेन आमचो थोडोसो जाल्लो. आमचे एक्स सरपंच प्लान डिसोजा, आमचे पंच स्वप्नील, डेप्युटी आमचो अळंकार दिपाली अळंकार, मागीर सगळे चौकरपट्टी, मेन म्हणजे आमचो MLA रोहन खंवटे आनी आमकां तेणेन पण आमकां खूब अशें हें केल्लें आहा गार्बेजीक लागून. आनी म्हणजे तेणें जायते आमकां डेवलपमेंट दिल्लो आसा. ते वाड्यान रस्ते गेल्या, प्रोटेक्शन वॉलां बांदिल्लीं आहा,
आतां थोडी जी कितें कामां उरल्या ती तेंच्या वांगडाच आमकां रावन तरी करचें पडटलीं ह्यान फुडें वचून. आसा पळय पयलीं फायली हें मूव करचो पडटा तें कितें आहा पळय गव्हर्मेंट लेवल जे कितें हें आसा पळय तें सोपस्कार तेज्या नुसार सोपस्कार पूर्ण जावंक जाय तेज्या नंतरूच तें हें जातलें म्हणून तें आमी तेज्या फाटल्यान आसा आनी डेफिनेटली आमी तें जाता तितलें म्हणजे बेगीन पण तेंचे एक्चुअली गव्हर्मेंट तेंचो टायम ते घेता समजालें त्या शिवाय कांय ते हें जायना. The environment on Wednesday suddenly changed when rainy clouds hovered over the state. Showers with stormy winds were reported in some parts of Goa. Let's take a look at picturesque beauty of rain clouds. Before we wind up, here's a recap of the headlines. 8th phase of Lok Sabha polls completed. 1,737 candidates in fray, but all eyes on Rahul Gandhi. Cabinet decide to construct dry waste management plant at Kurchoram. Mayam Vimochan Samiti condemns Portugal government's objection over bill of Mayam evacuated property. Sudeep Tamankar demands explanation from Transport Minister over the buses scrapped by Transport Department. And Chairperson of Margao Municipal Council Dayanand Devulkar is a puppet of corrupt councillors, alleged Vidya Sardesai. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. You can also follow us on Facebook and Twitter. Goodbye.